आज जी आमी रथ ज्यो आसात संकल्प यात्रेच्यो त्या माध्यमांतल्यान आमी गोंयच्या लोकांक अपील करपाक सोदतात की तांकां येणारें भारत हें कशें आसचें। येणारें आमी पळयतात की नरेंद्र मोदीजीचें स्वप्न आसा की विकसीत भारत 2047 आनी त्यामुळे हो देश जर एक विकसीत जावपाक जाय जाल्यार पब्लीक पार्टिसिपेशन पीपल पार्टिसिपेशन ही तितलेंच म्हत्वाचें आसा। आनी म्हणून तेंच्यांनी ठरयलें की देशांतल्या सगळ्या मनशां पर्यंत वचप, सगळ्या मनशां कडल्यान सजेशन घेवप, वेगवेगळ्या स्टेक होल्डरां कडेन डिस्कशन करप आनी आपलो देश कसो आसचो। कारण आज जर आमी 5th लार्जस्ट इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड जाल्ली आसात, थर्ड लार्जस्ट इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड आमी 2024 नंबर जातले आनी विकसीत हो देश 2047 जातलो। आनी त्यामुळे विकसीत देशाची संकल्पना कशी आसची, लोकांचे सजेशन कितें आसचें ते लोकांचे सजेशन घेवन तांकां येणाऱ्या 2024च्या जो मॅनिफेस्टो जो करपाक जाय, जेका आमी संकल्प पत्र म्हणटात, कारण आमी ते संकल्प करपाक सोदतात की हे आमकां करपाक जाय, म्हजो देश असो वचूं जाय आनी ते करता आसतना लोकांची सजेशनां घेतात। आनी म्हणून ह्या निमित्तान ही गाडी रथ जे आसात ते रथ सबंद गोंयभर फिरतले।